मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नामी मोगाचो तशेंच मानाचो प्रणाम. आज डिसेंबर महिन्याची 12वी तारीख, क्रिस्त येण्याच्या काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज मता आज अवर लेडी ऑफ गावदलुपे वा गावदलुपेची मोरी हिचें स्मरण करता. कुशाचें स्मरण हें गावदलुपे म्हळ्यार एक गांव, जशें आमच्या गांवांत वेलंगणी आसा तशेंच हो गांव चड नाबाड दीक न्ही, पूण हांगासर मेरी दिश्टीक पडली आनी हाचें स्मरण आज आमी करता. सांगात आज इंटरनॅशनल डे ऑफ न्यूट्रियलिटी आनी युनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे. ह्या दोनी देसावां खातीर मागोवंक उडास दवरया. भावा भयणीनो, देवाचें उतर आयकून त्या उतराचेर नियाळ करचे खातीर आमकां आमी तयार करूंक त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मात प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 11 वळू 11 15 पर्यंत. Matthew chapter 11 verse 11 to 15. जेजू लोकाच्या जम्या लागीं जुवां विशीं उलयत आसतना अशें म्हणूं लागलो, सतस हांव तुमकां सांगतां, मनीस जावन जल्मल्ले मोदें स्नान जातार जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गींच्या राजांत कनिश्ट आसलेलो सयत ताचे प्रास व्हरतो. स्नान जातार जुवां आयिल्ल्या काळांतावन आज पर्यंत सर्गींच्या राजाचेर जुलूम चलता आनी जुलूम करपी बलात्कारान तें स्वाधीन करूंक पळयतात. जुवांच्या काळा पर्यंत घडोवन आसलें तें सर्व प्रवाद्यांनी आनी नियमशास्त्रान पयलेंच सांगून दिल्लें. आनी हें तुमी मानून घेवंक तयार आसा जाल्यार तस्सो तो येवचो आसलेलो एलिया. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचें उतर. वखानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमची तयाराई नातालांच्या फेस्ताक जावनूच आसा. क्रिस्त आमच्या काळजांत, आमच्या मोणांत, आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत येवचार आसा. तयाराय बरोवन जातत आसा तें आमकां हर एकल्याकी कळीत आसा. ह्या दिसांनी जर आमी मॉलांक गेल्या जाल्यार बिजनेसा खातीर जायती क्रिस्मसाच्या दिसें तयाराय येता. सांता क्लॉज जावंक पुरो, डेकोरेशन जावंक पुरो, नेकेत्रां जावंक पुरो, क्रिस्मस ट्री जावंक पुरो, मस्त आसा. ह्या दिसांनी हांव बेंगलोर आशिल्लो आनी थोड्या मॉलाक भायर पाशा जाताना पळयलें. कितली तयाराय, कितली सुंदराय, कितली सरबराय जातेस आसा. ही हांवें सांगलें बिजनेसा खातीर म्हणून, वेपारीकरण, थोड्या कस्टमरां खातीर, थोड्या बिजनेस चड करचे खातीर हें जाता म्हणून आमी चिंतता. कितलें सारकें कितलें सोमा तें हांव न्हयना, पूण 70,000 लोक अशेंत म्हणटा. पूण मोगाचे भाव भयणो, तुजी आनी म्हजी तयाराय भायली न्ही, बिजनेसा खातीर न्ही, बगार तुजी आनी म्हजी तयाराय भितरली आध्यात्मीक तयाराय. कित्याक क्रिस्त मोलांनी वा सुरुंगार आयिल्ल्या जाग्यांनी जल्मलो ना, हें आमी आयकलां. क्रिस्त आमच्या गुप्पीत आसल्या काळजांनी येवंक आसा. आनी हें मतीन दवरून मोगाच्या भावान भयणीनो, आज नियाळ करता आसतना एक वाक्य जें कितें आमी वाचलें तें म्हज्या काळजाक रिगलें. हें वाक्य आमी नियाळा घेता आनी तुमचे सांगात हो नियाळ आमी करया. तरी पूण सर्गींच्या राजांत कनिश्ट आसलेलो सयत ताचे प्रास व्हरतो.
मोगाच्यानो जर वांचेलांत आमी पळयलें जाल्यार थोड्याच व्यक्ती विशयांत जेजू शाबासकी उलयता, प्रशस्ती उलयता. एक जुआंव बावतिस्त आनी ताचे विशयांत श्रेश्ठ प्रशंसा आमकां मेळटा आयकूंक. मनीस जावन जल्मल्ल्या पैकी जुआंव प्रासवर्तो कोणी ना, ही जावन आसात उतरां सुमयाची. आनी दुसऱ्या उतरां सांगचें जाल्यार हाच्या की श्रेश्ठ प्रशंसा प्रशस्ती आमकां मेळना, कोणा विशयान मेळना, आयकूंक मेळना. दुसरें आमी आयकत हांव जेजून म्हणचें शतपतीच्या विशयांत. ताचे विशयांत ताची 11 गूण केल्या उपरांत जेजू म्हणटा, इस्रायल घरांत समेत असलो भावार्थ हांवें पळोवंक ना. ताचे उपरांत आमी आयकत हांव नथानाएला विशयांत, कितेंच आयब नातलो मनीस हो, देर इज नो गायल इन हिम, अशें प्रशंसेची उतरां आमी आयकत हांव. पूण जे जुआंव उलयतना जेजू म्हणटा ताच्या की प्रासवर्तो कोणी ना, जल्मल्ल्या व्यक्ती प्रकार पैकी ताच्या की प्रासवर्तो ना म्हळ्यार तो श्रेश्ठ. पूण जेजू तिसरा उरलो जाल्यार जुआंवक प्रशंसा दिली, ताका सन्मान केलो, मान केलो म्हणून आमी ओगोस रावयेताय. आनी आमकां हाचे तावन कसलो संदेश मेळचो ना. ते एक स्टेटमेंट, एक बिरूद ताका दिलें, श्रेश्ठ, द ग्रेट. आमी गोट म्हणटा, ग्रेट ऑफ ऑल टायम्स. क्रिकेटांत आसात, फुटबॉलांत आसात, तशें ग्रेट, गोट, ग्रेट ऑफ ऑल टायम्स. आतां जुआंव बुश्य जेजू प्रकार एक गोट, ग्रेट ऑफ ऑल टायम्स. पूण जेजू मुंदरसून वता आनी तो म्हणटा, तरी पूण सगळींच्या राजांत कनिश्ट आसलो सयत ताचे प्रासवर्तो. हे एक पंतो आव्हान, एक चॅलेंज जेजू तुजे मुखार आनी म्हजे मुखार दवरता. आनी हे मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी इल्लें जागृतकायेन, सिरियसांत, जबाबदारेन चिंतचें, कित्याक आमकां एक आपोवणें आसा. आनी हें आपोवणें जावन आसा सर्गींच्या राजांत आमी भितर सरचे खातीर. जर आमी सर्गींच्या राजाक भितर गेल्या जाल्यार आमी पळयता आनी समजून घेता की आमी जुआंवच्या की वर्ते जावन रावतले. पूण सर्गींच्या राजाक वेचें कशें? अशीर दारवटो, वाट कश्टांची म्हणलें आमी जायते फावटी आयकलां. पूण ही कश्टांची वाट मोगाच्या भाव भयणो थोड्या शब्दांनी पिंत रावची जाल्यार ती जावन आसा वाट मोगाची, ती जावन आसा वाट बक्षण्याची, ती जावन आसा वाट सोडदोडेची, ती जावन आसा वाट भावडताची, ती जावन आसा वाट एकामेकाक समजून आदारसून सुदारसून मुखार वेची. कश्टांची वय पूण सांगाता समकोन आमी वेची. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जर सर्गींच्या राजाक आमी वचो जाय जाल्यार आमी खालते जावंक जाय, मोगाचे मनीस जावंक जाय, बक्षण्याचे व्यक्ती जावंक जाय, सोडदोडेन जियोवचे व्यक्ती जावंक जाय. आनी अशें घडलें जाल्यार मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणी आमी सर्गा राजांत ग्रेट जावंक पावतले. ग्रेट ऑफ ऑल टायम्स, गोट तूं आनी हांव जातले. जर सर्गा राजांत आमी वचो जाय जाल्यार ह्या संवसारांत आमी कनिश्ट जावंक जाय. कनिश्ट म्हळ्यार कशें? हांवें दोळूच सांगलें, कल्तिगायाची, बक्षण्याची, मोगाची, सोडदोडेची, एकामेकाक समजून घेवची, कश्टांची जिणी आमी जियेल्या सर्गा राजा वताल्या. आनी आपापीच मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जुआंवच्या की वर्ते जातल्या. आशा आमकां हर एकल्याकी आसा वर्ते जावंक, पूण आमकां वर्ते जावंक साद आसा गी. आशा आसल्यार पावना मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या कुशीन समकोंक जाय. जुआंवचें जिवीत, जेजूचें जिवीत
संत भक्तांचें जिवीत आमचे मुखार रूप आसा आनी हें जिवीत आमचें करून घेवया. एवांजलांतान शिकया आनी सर्गराजाक आमची एंट्री मारया. जो आमच्याकी वर्तें जावया. हें वर्तें जमचें स्वाद आदायाक न्ही, स्वाफायद्याक न्ही, स्वा नांवाक न्ही, बगार देवा सांगता सदां काळ जिवचे खातीर अशें जावन दी म्हूण मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सुमी दयाळ आनी काकुळदार दीक शांतेन आनी प्रितीमोगान बरलेलो. सुमी दयाळ आनी काकुळदार दीक शांतेन आनी प्रितीमोगान बरलेलो. देवा मुच्या राया हांव तुजी स्तुती गातां. सदां काळ तुज्या नांवाची वडवीक गातां. सुमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपले रसनते कनवळायेन बरलेलो. सुमी दयाळ आनी काकुळदार दीक शांतेन आनी प्रितीमोगान बरलेलो. सर्वेस्परा तुवें रचलाय ते सगळे तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिनवाजतले. तुजे राजवडकेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. सुमी दयाळ आनी काकुळदार दीक शांतेन आनी प्रितीमोगान बरलेलो. अशें सुमेस्त मनशांक तुजी वर्ती करतुवा आनी तुजे राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली. तुझे राज केदींस न्ही आणवोचें. तुजी राजवडकी संततेच्या संततेक बाळतली. सुमी दयाळ आनी काकुळदार दीक शांतेन आनी प्रितीमोगान बरलेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर बाळूक जेजूच्या मनाक नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार. ही सकड मिसां कोंकणींत आसतली. दनपारां
1 वरार मीस आसा तें कोंकणींत, संजेर 4 वरार मल्याळम, 5 वरार इंग्लिश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड भाशेन. तुमकां हांगासर कुमसारचो सक्रामेंत जोडूंकय अवकाश आसा. बायबल डायरी कोंकणी, कन्नड आनी इंग्लिश भाशेंत आतां पुणशेतान मेळटा. येवच्या वर्साच्या हर एक दिसाची वाचपां, वाचपाचेर नियाळ, किर्तनां, सांताची जिणी, सर्व नोवेनां आनी मागणी, मात्र न्ही जुबलेवाच्या वर्साक लगती सक्कड माहेत ह्या डायरेर आटापता. मोल केवळ 200 रुपये. पुणशेताक आयिल्ली तुमची प्रती घेवंक तुमी विसरनाकात. भायर सर्व धार्मीक स्टॉलांनी ती मेळटा आनी थंयसर तुमी डायरी मोलाक घेता आसतना कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी म्हणून नांव सांगून घेयात. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन एस्ट्रीड सिक्वेरा, खंदिविली, मुंबय तावन, फ्रांसिस बॅप्टिस्ट डिसोजा, ओमान, मस्कत तावन, मोलिटा डिसोजा, उडुपी तावन, विल्फ्रेड गुन्साल्वीस, बिजय, मंगळूर तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. थॉमस मार्गरेट गामा, बज्जोडी, मंगळूर तावन, जॉयलिन डिसोजा आनी कॉलिस रोड्रिगस, मीरा रोड, मुंबय तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमची मागणी. ते सांगता देवदीन डेनियल डिसोजा, वडाला, मुंबय तावन हाका सर्वेस्पर देव सासनीक पिशी फावो करनी म्हणून आमची मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. नियाळ दिल्ल्या मनदेक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. परत मेळया. मोग असो.